Good morning. सगळी कशी हांव सगळी बरी आहा, आमी बी सगळी बरी आहा. वेट घ्यायचे. सो आतां वयताय आमी चिंचोण्या. तेजे पयलीं वयतली मारगांव, देखी कितें शॉपिंग कितें सांगिल्लें तें हाडपाक, सो तें व्हरोंक जाय पाय. आनी आतां हेचो नील पॉलीश लायला आनी आतां मागीर हें जालो मोडलो आंकडो जालो आहा, तो दोतोरागेर वचोन चोवपा जाय कितें जालां. ओके, ट्विस्ट जाला, असो आलोवपा मेळना, तशें चलयतलें गाडयेन, ऑप्शनूच ना न्हू. आं ओके, न्ही पॉलिश. आनी तुमकां दाखयता कशें कितें रुटीन तें आयज आमगेलें. ओके, मागीर मेळटा. आयज हांवें थंय गाडयेन एपार दवरलो आनी थंय बाबा रावला, थंय येता स्कुटरीन येता डॅडी बाराबर, दाखयता तुमकां. येता स्कुटरीन हिरो हिलो येता, हिलो हिलो हिलो. ये बाबा, get down, get down. Okay, come, okay okay, come. हा, सो गायज, हिंगा न्हू हिंगसली सारकें ना रस्तो, तेका लागून तेका देंव वयलो. सारकें ना, सारकें ना. चडयत म्हाका देंवपाकूय जायना, चडोवपाकूय जायना स्कुटरीन, सारकें डोलोता. जातले मारगांव शॉपिंगेक, सगळें शॉपिंग करून मागीर ते चेड्या फोन करूं जाय, येताय म्हणून. आयज मारगांव सारकी गर्दी. आयज फर्स्ट न्हू सेंट्स डे, फाल्यां सोल्स डे न्हू, हे फुलां लागून गर्दी आहा सारकी. चलपा आनी जाग ना, सामकी गर्दी. मेमा मेव केला, रोजीचे होबरे येयले. कशें आहाय तुमी सगळीं? आयज बरी. आयज गोड दिली गे मे, सारकी गोड. युलोजी शे. हात दिता. आयज आमी येयले ते लिंबू सोडा पिवपाक. आतां येयले चिंचोण्या, मागीर मेळटा. मातशें चलते. आमी पावली आमच्या हाटल्या. कोणे आनी वचोन गाडी गायली हाटल्या, फुडल्या फुडल्यानूय गाडी. आमी शिरकली हिंगा. आतां फाटलो मनीस येयल्या शिवाय म्हाका काडूं मेळना. रावल्या ते म्हणल्यार आमी चिंचोणे पावतली आहलोली. ते ते गाडयेन भितर कोणागे नंबर आहलो खंय डॅडी सांगता, सो तेणें ताका फोन मारलो. चोय चोय, टू व्हिलरी ह्यो तीन सुट काडीत जाल्यार भायर सुणटाय. तिनूय लोक आहा, वयर काडटली लोकांल्यो गाडयो. येयले ते आमले सॉफ्ट ड्रिंक घेयलेले गे पिवपाक. सॉफ्ट ड्रिंक घेयला, जेवण घेयला, फ्रायड रायस घेयला, चिकन मसाला घेयला. बाबा केक घेयल्या, सांजची भूक लागतो न्हू ताका, ताका लागून. आनी थोड्यो वस्तू घेयले. डॅडी गेलो मारगांव सन, डॅडीक धाडलो घरा, ताका हिंगा हाडूना. मेफी आल्या तो येतो आलोला आनी म्हाका मातशें कामूय आहा न्हू, सो दीस भर वयतलो आमगे हिंगा. आनी थिंका बाबागे कोरियर येवपा आहा, थोडो कितें एपार येवपा आहा, तें येवपा आहा. सिसील घेतो आलोले, पूण फोन ताका हिंगा येतालो न्हू, आमकां येतो फोन, मागीर तें डायरेक्शन दिवपा तेंका बऱ्याक पडटा. सो ताका लागून समजा ते चिंचोण पावोन तुमकां मेळटा. ओके, रायस आनी चिकन हाडा. पावली चिकन आनी then मामकोटा. सगळीं जेयताय आतां, सगळीं जेयताय आमी. जेय गे तूं, जेय. हा, ओके, जेयता. बाबा. तूं पयलो जेय न्हू, तूं पयलो जेय न्हू. हाडलेली आयज ते तेन्ना तो सकयल बसोन बसून सुकून सकयल बसयलो ताका नरकासुरा हांसता. कोणा कोणी उलयता गो? दादा कोले कोणा कोणी उलयता? दादा कोणी उलयता? Dada say. Dada speaking. Da. Say hello, Dada say. Hello, Dada. Talk to me, say. Talk to me. उलयला. राग करता पण राग फक्त बॉन उडयला. What the monster birthday for apple is So guys, Dana is talking to somebody. Charging ना ते. Okay. Riya ma'am gave na? Huh? Nina? Nina mamu? Riya. Riya. Riya ma'am. Who give you? Guys, आज जाले 2:45 आनी जेली पी आमी जेली आनी बसल्या ते 2:45 जाले थिंगा 4 सुमार ओपन जाता न्हू मारगांव. तेका लागून म्हाका लायट हावजान कितें सायबीन घेवपा जाय, वेलेन्सियान घेवपा जाय, वस्तू घेवपा जाय. तेका लागून बसलें मातशें. कासार जाला सारको जीव आनी जिवाकूय बरें ना मागेलें. तुमी चोयल्यार कळटलें तुमकां तो हात न्हू एक सायड अशी गोट कशी जाल्या. तेका डॉक्टरागेरूय वचोंक जाय. हाल्यां चोयतलें, हाल्यां वयता डॉक्टरागेर. बरो don't do anything. आनी तेका लागून बसलें आनी सोमतें मागीर तुमकां मेळटा. ओके, गारोयच्या टायमार आमी घरा पावली. तूं म्हणटली आयज मोदें चिंचोण कित्याक गेलें आनी जिवाकूय बरो नासलो न्हू. सो हो हात न्हू चोय हिंगा काळें पडला सारको सुजला. तशी गाडी चलोवन गेलोलें हांव कित्याक आयज 1 तारीखूय न्हू आनी वचोंकूच जाय न्हू. आमगे अशें म्हणटाय न्हू 1 तारीख आमगे मेलो आहा ती येताय आनी मागीर 2 तारीख ती वयताय म्हणून. सो ते घरा कडेन म्हाजी रिस्पोन्सिबिलिटी आहा न्हू ती हांव मागीर कसल्यो रिस्पोन्सिबिलिटी हें करना, सगळें मागीर टायम टू टायम कितें करूंक जाय तें करता. सो तेका लागूनूय थिंगा गेलेलें आनी मॅफी गेले पार्सलूय दिवपा जाय आहलो म्हाका. सो तेय हांवें आयजूच दवरलोलें कित्याक दोनूय मागीर काम जातलो ना, मागीर जिवाकूय बरें ना जाता आनी मागीर बरें ना पडटा आनी सगळीं काम जाय जाता न्हू. सो मागीर रियाच्या फुडें गेलेली, रिया मॅमीच्या फुडें गेलेली आनी रोजी फुडें गेलो, तेजी होबरेक गेलोली. सो मॅफी गेले सगळे एपार गेले आनी मागीर रोजी फुडें गेली, तेंगे फुडें तिकडे पोती गेली. मागीर म्हाका खबर आमी वचपा आहलोली केप्यां. केप्यां तो भुरगो वयता न्हू मॅफी फुडें तो केपेंचो. सो थिंग वचपा आहलोली केप्यां एपार दिवपा. सो डॅडी केलोलो आमी केप्यां. हांव झिरो मारगांव सायडीन हांव झिरो, म्हाका कांय कोणा हांव गुगल मारतलें आनी केप्यां वयतलें. आनी मागीर डॅडीक हांव बाबा आसतलो न्हू, सो मामी देंवन कोणी शॉपाचेर विचारूंक शकना आनी हांवूय पार्कींग ना जाल्यार हांवूय देंवन विचारूंक शकना न्हू शॉपाचेर. सो डॅडी केलो, सो डॅडी कडेन देंवन आमी तेका विचारूं लायतली खूंय कितें कात तें. सो मारगांव पावली, सगळें शॉपिंग केलें, मॅफी कितें दिवपा जालें तें शॉपिंग केलें आनी मागीर रोजी फुडें गेलो. म्हणटकच ती म्हाका पोती दी म्हणलें की म्हाका ना. तेजे पयलीं त्या भुरग्यांक फोन मारलो हांवें, म्हणलें हांव मारगांव आहा, केप्यां विदीन हाफ एन आवर 45 minutes कितू मिनटां लागतलीं ती तूं म्हाका सांग केप्यां पावोंक. हांव ते प्रमाणे केप्यां पावतलें आनी तूं म्हाका खूंय मेळपा जाय तें सांग. तो भुरगो म्हणलो आपूण ऑलरेडी मारगांव येयलो आहा, केटीसी कडेन येयलोलो आहा, तूं आपल्याक हिंगा दी, तूं आनी केप्यां येयनाका, तूं कांय कोणा न्हू तेशी. आनी फोनारूच सांगलो म्हाका केप्यां तितूलें कांय कोणा, तूं म्हाका हेल्प कोरा म्हणून गुगल एड्रेस हें हें आमगें लोकेशन बी धाड म्हूण. असो म्हणून लागलो तूं आनी थिंग येयनाका, तूं हिंग सोनू दी आपल्याक कितें दिवपा जाय तें, मॅफी कितें व्हरपा जाय तें. सो हांवें गाडी तुमी जाणा मडगांव पार्कींग म्हणल्यार it's impossible. तुमी चोयलां आसतलें म्हाज्या फाटल्यान गाडी कोणें आनी कोणें पार्कींग केली म्हूण. आयज आनी इतू गोड्डी कित्याक आयज 1 नोव्हेंबर आनी सारकी गोड्डी. सो थिंग पार्कींग केलें आनी 4 रावंड मारले, लास्टाक पार्कींग मेळ्ळें. मेवलें ते उपरांत मागीर आनी पोती काडूं ना, आतां केप्यां वचोंक जाय न्हू, पोती घेवंक ना ते भुरग्यांक अशें दिवपा जाय म्हणून. पोती बी येयलोली हांवें बरी तेका अशें पोतयेन काडलें मागीर बेगीन एपार दिवपा. मागीर रोजी फुडें वचून पोती घेवन मागीर म्हाका पोती दी म्हणलें आनी तेल्ल्यां पिकल दी म्हणलें. तेल्ल्यांगे पिकल मॅफी खाता आनी सुंगटां मोल. पूण सुंगटां मोल हांव तेका धाडपा नासलोलें कित्याक तेका ते पांयाचे शिरांचे तें हें आहा तें, तेका लागून सुंगटां मोल ना आनी तेका एलर्जी आहा सी फुडाची. सो सुंगटां मोल नाका, तेल्ल्यां पिकल. बट तेल्ल्यां पिकल म्हाका मेळना. सो मागीर रोजी कडेन पोती घेतली हांवें, पोती घेतली आनी व्हरोन ते भुरग्यांक दिलें. एपार तो I D bank of India कडेन मेवलो म्हाका. हांव रावलें थिंगा वचोन तेणें फोन केलो बाबड्या. मागीर हांवें बेगीन धांवन वचोन थिंगा रावंकूय मेळना न्हू, पुलीस धांवडयताय. सो हांवें जाल्यार तुमची गाडी सांगली तेणें, मागीर हांव वचोन दिलें. मागीर आमी पोतून गेली मॅमाच्या वांगडा. रोजी कडेन खबरेक खबर घेवना न्हू तेंगे हांवें, सो खबर घेयली तेंगेली, सगळें केलें आनी मागीर थिंगा चिंचोण एपार व्हरोंक जाल्यार म्हाका चाये पिठो बी सगलो. सो चाये पिठो घेयलो, सगळें घेयलें आनी मागीर आमी नायेल गेले. नायेले न्हू हांव थिंगा जेवण घेता सगळें. डॅडीक मडगांवसून घरा धाडलो, ताका मुखार थिंग व्हरोना. ओके, आनी मागीर नायल थांबले आनी नायल थांबले आनी मागीर हांवें केक घेयली बाबाक, पेस्ट्री घेयली आनी तो क्रीम रोल तो घेतलो, सॉफ्ट ड्रिंक घेतलें आनी फ्रुटी घेयली बाबाक आनी इपी एपी घेतले आनी जेवण घेयलें. फ्राय रायस घेयलो आनी चिकन फ्राय रायस दोन आनी दोन चिकन मसाला घेयले. तेंगे बरें आसता, टेस्टूय बरो आसता, प्लस तेंगे क्वॉन्टिटी बी बरी आसता. तेंगे चिकन पिसीस बाहेर न्हू मिडी अशी मिडियम आसता, धाकटुले पिसीस बी आसता आनी चिकनाचे तेंगे चिकन पिसीस सामके मोटे मिडियम, आमी कशे घरा करताय पिसीस दवरताय तसले चिकन पिसीस आसता तेंगे. तेंगे जेवण बरो आसता. मागीर थिंग गेली, जेयली बियली आनी मागीर तुमकां सांगलो न्हू म्हाका लायट हावसान वचोंक जाय आसलोलें म्हणून. सो मागीर जेयली, मागीर घरा कोणें कितें डिस्कस करूंक जाय आसलो ते कोणें आसा तें डिस्कस केलें, जालें बरे भाशेन सगलें. आनी मागीर आमी 3:30 म्हणल्यार मागीर मातशें आड अशें पडलोलें, अशें बँड तेकयलें कित्याक म्हाका जायना आसलो सामकें न्हू बँड बी जिवा बरो ना ह्या दिसांनी. आनी गेले मागीर येयली मडगांव लायट हावसा कोणें पार्कींग फूल, एकूय जायर म्हाका पार्कींग मेळना लायट हावसा कडेन. फोर व्हिलराचे न्हू थिंग टू व्हिलराचे पार्क लायलोले आसलो, टू व्हिलर सामकी जार भरून दवरल्या टू व्हिलर आनी थिंग दोन फोर व्हिलर दोन पार्क केलेलो आसलेलो. मागीर म्हणलें आसती म्हणलें आनी हिंगा थांबो नाका कित्याक म्हाका देव घेवपा जाय, देवाचे अंडू ऑफ नट्स घेवपा जाय सायब. मागीर म्हाका वेलंगी सायब आनी चड आल्तारात धरून चिजस घेवपा जाय ते आल्तारात ती तुका सांता न्हू हात आसलो तें आमगे तें हें जालें फुटवलें तें आनी सकयल फुरीस आहा तो सकयल आहा आनी सायबीन फुरीस आहा तो सकयल आनी सायबीनूय आहा ती सकयल आहा न्हू, तो म्हाका तें दिवपा जालो. मागीर हांवें चिंतिल्लें, मामीक म्हणलें पिलार या. आमी 5:30 जालेलीं, 5:30 जावन आसलीं, 5:15 जालेलीं. सो पिलार पावले तो हांवें सिक्युरिटीक विचारलें बंद जालें म्हणलें. तो म्हणलो वय बंद जालें. मागीर तेणें अशें करून चोयलें पूण बंद जावंक नासलें, ओपनूय आसलोलें. चल थंय ओपन आहा वच म्हणून 5:30 कितें 10 मिनटां काय 5 मिनटां आसलोलीं. मागीर थिंग गेलें हांव, मागीर कित कित घेयलां तें दाखयता तुमकां. चोय अंडू ऑफ नॉट्स मेरी, खूब जाणांनी म्हाका कोडे पिक्चर्स मागलोले न्हू. आनी हांवें तें पयलीं गेलो न्हू थिंगा आसलोली, आमगेर घरा आसलोली न्हू. हांवें तें ब्लेस करूंक हाडलोलें न्हू हिंगा गिरी ब्लेस करून हाडले ते आनी व्हरोन आल्तारात दवरले आयज वचोन सात आनी undo of knots. Okay, so इचोय हांवें आमकां ह्या आमगे आल्तारात दवरपाक हाडल्या अंडू ऑफ नॉट्स. इतलो आसलोलो आनी व्हडलो नासलोलो तेंकोडे, होच आसलोलो तेंकोडे. चोय हें पिलार घेयल्या, अंडू ऑफ नॉट्स घेयल्या, मिनीन जेजू घेयला. एका न्हू असो स्टिकर आहा, गाडयेक लावपाचो दिसता म्हाका तो, ताका ऑलरेडी तेणी हें लावन दवरलोलें आहा पूण हांव गाडयेक लावपाना तो, हांव आल्तारात दवरतलें. म्हाका व्हडलो जाय आसलोलो, व्हडलो ना जाल्यार हेच्या ल्हान आसलोलें तें रातचें दिश्टी पडटाय पळय ते सायबीन बी आसा ते रातची दिश्टी पडटा ग्रीन कलर कशी तोहले आसलोलो तें नाका म्हणलें. हो घेयला मिनीन जेजू. आनी आमगे वेलिंगी सेमा, आमगे वेलिंगी सेमा आसलोली, सो ती कित तरी जालें आनी ती मोडली, सो हांवें हाडलें. ओके, हें हांवें आतां पिलार घेयला, पिलार घेयल्या. आनी फाल्यां सेंट्स, आयज सेंट्स डे न्हू, फाल्यां सोल्स डे न्हू. सो फाल्यां मागीर डॅडीक मीस दिलें, डॅडी पिगे डॅडीक, आमी डॅडी म्हणटा तेका, मागीर पिगे डॅडी, डॅडी मीस दिलें आनी मागीर मातशें घोवा एलोया मीस दिलें. ओके, तांकां दोगांयकूय मीस दिली आनी आलो न्हू ती ओपन आहा तेंका मीस दिली. आनी मागीर गाडी येयली, गाडी मातशें तो बोहलोली. आतां मागीर एंडींग घेता आयज आमचो सिंपल व्लॉग. आतां तुमकां बॅक टू हांव अप टू डेट व्लॉग्स येतो तुमकां. अप टू डेज म्हणल्यार एक दीस सोडून. आतां एक आयज 1 तारीख, फाल्यां 2 तारीख, सो 2 तारीख येवपा न्हू, 3 तारीख येतलो, 2 तारीख येतलो तो. मागीर काल येयला तो मागेलो सेलिब्रेशन व्लॉग, कित्याक तो एक दिसाच्या दिसा हांवें 2 व्लॉग शूट केले. सो ताका लागून तुमकां मातशें अशें जालें, पूण आतां सगळे, आतां सगळे up to date vlogs. Okay, आनी आयज हांवें डॅडीक सांगलें न्हू पेंट मारूं म्हणून एका दाराक, सो दाराक पेंट मारला आयज डॅडीन. ताका लागून बाबा रुमान दवरला, वास पडला मातसो पेंटाचो. आमी आयज रावना थिंगा कित्याक सायबीन चलता न्हू वाड्यार आनी आमगेर आमगे 6 तारीख सायबीन. आनी सो गायज, हांव आतां एंडींग घेता. होप सो तुमकां आयज आमगेलो व्लॉग बरो दिसलो म्हणून मारगांव गेलेले. आनी आतां बॅक टू डेली व्लॉग्सान तुमकां अप टू डेट येतले. लिपस्टिक. ओके, अप टू डेट येतोले. सो हो 1 तारीखचो व्लॉग तुमकां 3 तारीख येयला. ओके, आतां back to up to dates येतोले. अजून कोणी सबस्क्रायब करूं ना ती प्लीज सबस्क्रायब करा मागीर चॅनलाक आनी बाबाच्या चॅनलाक अजून कोणी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार तेचेरूय चॅनलाक सबस्क्रायब करा. तेच बरोबर मागीर हेर एंड स्कीन केअर कोंकणी म्हणून चॅनल आहा, तेजेर रिलेटेड टू हेअर स्कीन सगळे, related to hair, skin, girls talk, hygienic सगळे त्या चॅनलाचेर घालता ब्लॉग्स. सो तोय कोणी अजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार थिंगाय करा. डिस्क्रिप्शनान सगळे तिनूय चॅनलाचे लिंक्स आहा आनी मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, bye guys.